फुटसाल ग्राउंडाचो इशू आशिल्लो. जेन्ना हांव आनी दिगंबर कामत बरोबर आशिल्ले, आमचे भितर अशें एक अंडरस्टँडींग आसताली की एक जर ग्राउंड हांव करता जाल्यार एक ग्राउंड आमी मडगांवाक दिवप. सो एक दीस अशें आमी चिंतलें की फुटसाल आमी डेवलप करतले. सो एक फातोर्डाक एक मडगांवान अशें जालें. ताजे मागीर तो त्या सायडीन गेलो, ताका देवान सांगलें म्हणटान तो त्या सायडीन गेलो. त्या सायडीन वतकच ताणें आपलो प्रोजेक्ट फॉलोअपच केलो ना. ताजें लँड डिस्प्यूट आहा म्हणून कितें जालें तें थंयच उरलें. वेरएज आय फॉलोड अप ऑन माय थिंग. आनी जिसोडान टेंडर काडलो, वर्क ऑर्डर दिली. वर्क ऑर्डर दितकर हो न्ही काम बंद पडूंक वता. आपल्या कोणाक सांगून हें करून म्हाका मारिल्लो तिडक. हांवें म्हणलें ते लोक तुजे घरा येतले आनी पुलीस तुका कितले आदार दिवंक शकता आनी कितले राखूंक शकता तें पळोवया म्हणून. म्हणजे म्हणलें म्हाका. आनी हांव वॉर्न करता ताका आनी कोणाकूय म्हजे मतदारसंघान इंटरफियर करूं नाका. तुमच्या मतदारसंघान हांव इंटरफियर जायना. आनी जर करता जाल्यार सांग ओपन की आमी करतात म्हणून इंटरफियर. पळोवया चल अशें लिपून फाटल्यान करूं नाका. आसा जर कापाजदार ओपन सांग, मागीर हांवूय मडगांव येता आनी पळोवया कोणाक कितें जाता. एक लायट चलनाशिल्ली. हांवें म्हणलें हांव एक दिसान करता म्हणून ते रोखडीच लायट सारकी जाली. सो मडगांवकाराचे बरे दीस आयले अशें दिसता आमच्या कॉम्पिटिशनान. तांचे तरी कितें बरें जावन पडटलें. कित्याक मडगांव म्हणटा ती इज अ कॉलॅप्सिंग सिटी. तूं पणजेचेर उलोवं नाका. पणजेन तरी कितें जाता, मडगांव कोसळटा. सो मडगांवचें सिग्नलूच असो, सिंबलूच असो जाला की मडगांव कोसळटा आनी कोसळपाचें आहा. फुडें खूब जावपाचें आहा. थँक्यू.